मोगाच्यानो शिंपेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. एका फामाद वायलीन खेळप्याची संगीत कार्यावळ चलताली. तो एकलोच माचयेर वायलीन खेळटालो आनी आयकुपी ताचें संगीत आयकून खुशाल भरीत जाल्ले. आनी अशें तो संगीत वाजयतना अचानक तो असो थांबलो. वायलीन ताणें अशें वयर केलें आनी मागीर तें काडून अशें धरणीक मारलें. वायलिनाचे कुडके जावन जमनीर शिंपडले. पळोवपी सारके थटाक जाले, अजाप जाले. अशें कित्याक केलें काय हाणें? आपलें वायलीन ताणें धरणीर उडयलें आनी ताचे कुडकेकन सोडलें. तेन्ना तो वायलिनिस्ट लोकांक हांसून म्हणटा, हें जें वायलीन हांगा धरणीर पडलां आनी ताचे कुडके जाल्यात तें सादें वायलीन. आतां हांव तुमकां सामकें एक बरें वायलीन दाखयतां आनी ताचेर संगीत वाजयतां. उपरांत ताणें वायलिनाचे पेटयेंतलें एक वायलीन घेतलें आनी त्या वायलिनाचेर तो संगीत खेळूंक लागलो. थोड्यांक पयलींच्या संगिता परस तें संगीत पूण आतां ह्या नव्या वायलिनाचेर एकदम बऱ्या दर्ज्याचें अशें दिसलें. पूण बऱ्याच जाणांक त्या पयल्या वायलिनाचेर खेळ्ळें संगीत आनी तें संगीत आतां ह्या दुसऱ्या वायलिनाचेर खेळ्ळां ताचो फरक तांकां समजलो ना. तांकां दिसलें तें एकूच आसा म्हणून. थोड्या वेळान संगीतकार थांबलो आनी ताणें आयकुप्यांक म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? संगीत ह्या रेबेकांत आसा, ह्या वायलिनांत आसा? वायलिनांत संगीत ना. तें संगीत त्या खेळप्याची ताच्या हाताबोटांची कला. ताचे कलेक लागून तो एका साद्या वायलिनीचेर सुद्दां बरें संगीत घडोवंक शकता. आनी बरें वायलीन म्हणल्यार दुबावच ना, संगिताचो पांवडो उंच वेता. आमी दर एकली त्या वायलिना भाशेन. केन्ना आमकां दिसता आमी व्हड आनी दुसरीं ल्हान, आमी बरीं तीं खोटीं, आमी उंचलीं तीं सकयलीं, असलें कितें चिंतप. खरें म्हणल्यार आमी कशीं आसूं, पळोवंक कशीं दिसूं, दर एकल्या थंय देवान दिल्ली देणी आसा, ताकत आसा आनी ती आमी कशीं वापरता ताचेर आदारून आमचें व्यक्तित्व, पर्सनॅलिटी ठरता. पळोवंक उंच आसपी, बरी जिवान धाटी मोटी आसपी, गोरी आसपी, तीं सगळींच मनशां बऱ्या गुणांचीं, बऱ्या व्यक्तित्वाचीं अशें म्हणूंक जायना. कित्याक पळोवंक तीं सोबीत दिसतात, वय, पूण तांणी भितरल्यान आपली सोबाय वाडयली ना. आनी थोडीं मनशां जल्मतनान पळोवंक तितलीं सोबीत दिसनात. थोडीं मोटवीं आसतात, थोडीं बारीक आसतात, विविध रंगाचीं आसतात, पूण तीं आपल्या गुणांनी ग्रेस्त आसतात. तांचे थंय कुडीची भायली सोबाय ना जायत, पूण तांचे थंय ती भितरली सोबाय आसा. आनी ती भितरली सोबाय तांचें व्यक्तित्व
तांचें आपलेंपण वाडयता आनी चडयता. जशें वायलीन खेळपी आसा ताचेर आदारून संगीत बरें आसूं येता वा बरें ना जावं येता. तशेंच सगळें आमचेर आदारून आसा. आमी जर घाम काडूंक तयार आसा, आमी उक्त्या मनाचीं, आमी दुसऱ्यांक समजून घेवपी, आमी आमकांच मांडून घेवपी असलीं मनशां जाता, तेन्ना आमचें जिवीत खुशाल बरीत जाता. आनी जेन्ना आमी खुशाल बरीत जाता, ती खुशालकाय आमच्या जिवितांतली दुसऱ्यांक ती पसरता. आमी सांगची गरज ना. आमकां पळोवन, आमचें आयकून, आमकां मेळून आमची खुशालकाय तांच्या जिविताचो भाग जाता. तर आमी सगळीं एका बऱ्या वायलीन खेळप्या सारकीं गुणांची ताकतदार मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.